संकेत आरसेकर हांणी आपले उतर पाळून काळाय सरकारी हायस्कुलाच्या भुरग्यांखातीर स्वतःच्या खर्चाने शाळाय बस सुरू केल्या. जो मेरेन सरकार वतीनं हे शाळेक खाशेली बस मेळना तो मेरेन भुरग्यांची येरादारी सुळसुळीत आणि सुरक्षीत जावची देखून तांणी हे पाऊल उखल्ला. संकेत आरसेकर हांच्या या कार्याक लागून भुरग्यांच्या पालकांनी आणि थळाव्या लोकांनी तांची तोखणाय केली. आणि हांव देवा कडेन मागता की संकेत भाईक हेज्यान मुखार बरी कामां करपाक आशिर्वाद सगळ्यांचो मेळचो आनी सगळ्यांक तेका आशिर्वाद भाईक हांव देव बरो करूं म्हणटा. कित्याक एक बस आमकां आमच्या भुरग्यांचे हाल आशिल्ले ते थोडे पयस केला. सो फुडली वाटचाल संकेत भाईक अशीच बरी येवं आनी अशेंच बरे हातान तेंच्या घडोवं अशें हांव देवा कडेन मागता. आनी संकेत भाईक आनी एकदां हांव थँक्यू म्हणटा. देव बरें. हांगा काल्या हो ग्रामीण भाग आनी दुसरे सगळ्यो एरिया स्कॅटर्ड. एक गांव ह्या सायडीन जर कोकरमाळ कारेमाळ जाल्यार दुसरे सायडीन देवनामाळ हेवटेन मावळिंगा. सो वेगळे वेगळे दिशेनी एक गांव आसा. एक पयली बस जर एक गांवान एका देडाक पावली जाल्यार लास्ट गांवान पावता म्हणजे 3:30-4 जाताले आनी भुरग्यांक तेजे नंतर जेवपाचें अशी तेंची अडचण जाताली. पेरंट्साकूय त्रास जाताले, टिचर्साकूय ते शेवट पर्यंत रावचें पडटालें. आनी सगळ्यात चड त्रास भुरग्यांक जाताले की जेवण जे भुरग्यांक टायमार मेळपा जाय आसता तें 3:30-4 जर जाली जाल्यार तें बरोबर न्हू. म्हणून जेन्ना ही समस्या सगळ्यांनी सांगली म्हाका, टिचर्सांनी सांगली, पेरंट्सांनी सांगली आनी दोळे मुखार दिश्टी पडली तेन्ना म्हटलें की आमच्या शाळेक बस आसात आनी मदलो टायम खुबसो शाळेची बस बेकारूय उरता. सो त्या टायमार जर आमी तें हें करूंक शकले, जर आमच्यो गाडयो आनी सावड्ड्यान आमची जी शाळा आसा थंय बाकीची वेवस्था जावंक शकता, हांगा ती जावंक शकना. म्हणून आमी आमची शाळेची बस कांय वेळा खातीर जर तेंची दुसरी वेवस्था जाय सर आमी म्हटलें आमची बस आमी तेंचे खातीर हांगा प्रोवायड करतले.